हांव अशोक चुरणकर वास्कोच्यान कविता सादर करतां वेळाचो उपेग. ईश्वरान रचिल्ले सृश्टीचे कालचक्रांत, ईश्वरान रचिल्ले सृश्टीचे कालचक्रांत कितले ऋतू आयले, कितले म्हयने गेले, कितली वर्सां धांवली, कितली दशकां व्हांवली, जितले जल्माक आयले तितले ह्या संवसाराक अंतरले. संत महापुरुष स्वामीजी लेगीत अपवाद थारले नात, पूण त्या महामानवांचे विचार, तांची शिकवणी आयज मेरेन आमच्या काळजांत रिगून उरल्या. तरी पूण वास्तवीक जिणेंत आमी कितें केलें, कितें करपाचें उरलें, अशें करूंक जाय आसलें, तशें करूंक जाय आसलें, अशें तशें करता करता मोलादीक वेळ कसो वगडायलो कळ्ळेंच ना. वगडायल्लो वेळाक रडून आतां कांयच फायदो ना, वगडायल्ल्या वेळाक रडून आतां कांयच फायदो ना, गेल्लो वेळ परत येवचो ना. पूण आतां वेळ आसा ताचो भरपूर उपेग करून मोगा नाती जोडूंक वावरुया. मनीसपण आमचो धर्म मानून आमी सगळे एक म्हणून जिविताच्या संघर्षांत आनंद सोदुया. ईश्वरा कडेन संबंध जोडून जीण सार्थक जावची प्रार्थना करुया आनी सर्ग सुखाची आस्त बाळगीत वेळ सारुया. देव बरें करूं.